Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Now, whether after seeing the terrain, whether seeing all these new changes, whether they will do, we do not know. But we have taken the point of view that it is not permissible. That you cannot have double tracking, it is illegal. You cannot have road expansion, it is illegal, because the guidelines of wildlife sanctuaries you cannot do. And this Tanmar project also, which we are going to see tomorrow, we have several legal objections to Tanmar. So we have told the committee also. Fact कितें आसा हो आमी तेंच्या मुखार दवरला. राज्याक प्रोजेक्ट कितले गरजेचे आसा, ओके, हें आमचे वेगवेगळे अधिकारी जे आसा हे तेंच्या समोर मांडटले आनी निश्चितूच रित्या ते वेरीफाय केल्या उपरांत नीड ऑफ the project कितें आनी जनतेक कितें गरज आसा हें लोकांनीय बी तांकां सांगचें, लोकांनीय बी कळोवचें. ना जाल्यार 2 वर्सां उपरांत लायट शॉर्टेज जाली जाल्यार सरकाराक मागीर गाळी सोवच्यो न्ही. लोकांक मेळपा मेळटलें तांकां? एक्झॅक्टली कोणाक जर इंट्रस्ट आसा जाल्यार तेंच्यांनी तांकां कॉन्टेक्ट करून मेळूं येता, तांच्यांनी ताका बरोवं येता. सेंट्रल एम्पावरमेंट कमिटी काडली तेन्ना लोकांचें आयकपाक येतलें. जे विशिश्ट NGO जर करीत न्हू जाल्यार त्यात गोंयाक त्रासान उडयतले, म्हाका फरक पडना. गोंयच्या लोकांनी हाजो विचार करपाक बरोबर भोंवता म्हणून कमिटी बरोबर. त्या खातीर गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय की फाटले फावटी मायनिंगेचो विशय असोच जाल्लो आनी मायनींग आज पर्यंत जे त्रासान पडल्या पळय न्हू रे, कारण त्या खातीर सामान्य मनशाक हेजें कांयच पडलेलें नासता. गोंयच्या विशिश्ट विचारवंत लोकांनी विचार करचो आनी गोंयच्या हिताच्यो गजाली कितें आसा तेजेर डिसिजन घेवचें.